Semestam देव बरो दिसो मागता. आज आमच्या फिरगसपीठान पात्रोन संतान नायक मान करूंक म्हणून सांगात आमी आसा. ह्या वर्साची विभिन्न परिस्थिती आमी जाणाव तरी तिका आमी अर्गां दिवंक खरी एक कारण आसा आनी आचरण करूंक कारण आसा. ए रिजन टू सेलेब्रेट. कित्याक ह्या 8-10 म्हयन्यांनी आमकां प्रत्येक जावन तिणें राखलां, सांबाळलां, भलायकी बरी दवरलां आनी आशिर्वाद घालां. देखून आमी हें अर्गां बलिदान आमच्या फिरगसपीठान आज भेटोवन आसा. देखून हजर आसल्यार तुमकां सगळ्यांक हांव बरो येवकार मागतां. आमच्या वारड्याच्या पाद्र्याब आमचे मदें आसात, तांकां हांव स्वागत म्हणटा. ह्या दिसा प्रधान याजक जावन आमच्या कल्याणपूर वारड्याचे विगारवार भौमानाधिक वलेरियन मेंडोन्सा आनी ते आमच्या कॅथेड्रलाचे रेक्टरी जावन आसात. ते मिसाचे बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयतले. तांचे बसत आज प्रत्येक जाण आमी मागया, कित्याक आज तांच्या जल्माचो दीस. देव तांचेर आशिर्वाद घालून दी, बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी, राखून दी आनी फिरगेची वारड्याची आनी दियेसीची जबाबदारी करूंक देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन म्हणून प्रत्येक जाण मागचें. हांगासर गितां गावंक हांगासर बोर्ड हांगा टीव्ही पडद्याचेर उतरां आसात. देखून आमी सगळ्यांनी हांगासर मेळचें, सांगाता मेळचें. आतां सुरवेर प्रस्तावन आसा. प्रस्तावन जाल्ल्यान प्रवेश गिता सही आमी हे दीस प्रारंभ करचें. संदेश. समर्पित जिवीत करूं आमचे फिरगस कुटाम पवित. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, संतोषान आनी उल्हासान एका काल जमानाची जावन येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती हाजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या बलिदानाक बरो येवकार मागता. आज आमी सर्वां एक फिरगस कुटाम जावन आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या संगता मेळून आमची फिरगस पात्रोन सांत आन्ना मायेक मान करून आमच्या फिरगजेचें वार्षिक परब आचरण करता. ह्या संदर्भी सांत आन्नाच्या विशेष ससायेन आनी मजतेन आमच्या फिरगस कुटुंबांचेर, आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांचेर आनी आमच्या हरियेकल्यांचेर देवान भरपूर मापान वतल्या सर्व देण्या पासत देवाक अर्गां दिवंक आमी ह्या देव तेंपलांत सांगाता जमल्या. देवाची सडवणेचे येवजण शेवटाक पावोवचे पासत सांत आन्नान आपणाकच देवाक भेटोवन दिली. ह्या तिच्या खालतेपणा पासत देवान तिका सर्गींचो कुरो पाटयलो. सांत आन्ना सदांच आमच्या पासत देवा लागीं विनंती करता. ती आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर देवाची आशिर्वादां निरंतर मागून धाडटा. तिचे मारिफात आमची कुटुंबां आज देवाक आमी भेटोवन दिवया. आयच्या ह्या भागी दिसा तिचे मजतीन फाटल्या वर्सा आमी हाती घेतली सर्व योजना यशस्वी रितीन पोंताक पावयल्ल्या पासत देवाचो आमी उपकार बावुडया. आयच्या ह्या संभ्रमाचे येवकरिस्तीक बलिदान भेटोवंक हाजर आसल्या आम्हा सर्वांचेर प्रत्येक जावन प्रधान याजक जावन आसल्या वारड्याचे विगारवार आनी सर्व सैर्य याजकांचेर देव विंचणार आशिर्वादां घालून दी म्हूण मागया. आनी तांचे बराबर हे संभ्रमीत मिसाचें बलिदान भक्तीन भेटोवया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय असो. तुमचे सवय असो. मुखार भाऊ भयणीनो, सांतान माय नातली तर मोरी आमकां लाभतेना. मोरी नातली तर जेजू आमकां मेळटो ना. जेजू नातलो तर सडवण आमकां लाभतेना. देवाच्या विचित्र योजनांत सांतान मायेक एक विशिष्ट स्थान पाप करनातल्या मोरये मायेक आमकां दिवंक ताणें आसा केल्ले. सांतान मायेच्या पात्रोणपणा खाल तोट्टा फिरगज भावार्थान जिवाळतरान वाडोवन आयल्या. आनी प्रत्येक जावन ह्या कोविडाच्या काळार सर्व आपल्या भुरग्यांक तिणें राखून व्हेला. आज तिचे मारिफात देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. तिचे मारिफात देवान आमचेर समेस्तांचेर वतल्ल्या सर्व आशिर्वाद आनी देण्या पासून हे अर्गां बलिदान पेटोवंक आमकां समे आयती करता आसता सगळ्या फिरगजीचेर आमी देवाचे आशिर्वाद मागया आनी आमचे पातकांची दूख धरून ह्या पवित्र बलिदानाक आमकां समे आयती करया. दिसांगाता म्हणया, हांव पातकी सर्वदेवा देवाक आनी तुमकां बेडीनो म्हजो बऱ्या उसारून सांगता. मनाची तोड आनी तोंडाक उसारून वायट दारूण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर वस्तुदां सांकवार मागीर सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Papa
सर्वेस्परामच्या पूर्वजाच्या देवा भाग्यवान जोके कन्यांनाक मनीसल्या तुझ्या पुताची आवयची बापूयानी आवय तुवे केली तांचो आणि आमच्या जण एकल्याच्या पूर्वजांचो मानान आणि मोगान उडास करून आम्ही तुका दिन वाचताव तांच्या मागण्यान आणि देखीन ख्रिस्ती कुटुंबानी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुझ्या पोवण्याक पाळो दिवन उदार मनान तयार करू म्हूण आरे तुवें तुजे परजेक बसयलेली सोडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सिरेकाच्या पुस्तकांतले वाचप आता आमी नावादीक मनशांची आपापल्या काळार जियेल्ल्या आमच्या पूर्वजांची वाखणी करूया पूण हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्याची विसर पडूंक ना तांची संपत्ती तांचे संततीक मेळटली आनी तांचे दायज तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तांची संतत करारात थीर रावता आनी तांकां लागून तांच्या भुरग्यांच्या भुरगीं थीर रावतात तांची संतत सत्नांक तगतली तांची महिमा पालवून वेचिना तांच्यो कुडी शांतीन निकेपिल्यात आनी तांचें नांव सर्व पिळग्यांनी जिवंत उरतले राष्ट्र तांची जणवाय परगट करतली सभेन तांची स्तुती करतली देवाचे उतर हे सेवक हांव तुजो सांगली मोडो
सांत पावलोन कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भाव भयणीनो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संवसार लेखता त्या प्रमाणे तुमच्या मदें बुद्धवंत जायते नात, समर्थीवंत वा कुळयेवंती जायते नात. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान मिसून काडलें. तशेंच बळवंताक लजे घालच्याक संवसार आसक्त म्हूण लेखता तें देवान मिसून काडलें. तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हूण लेखता तें नाश करचे खातीर, संवसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता तें देवान विसलें. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा हुजीर आपली होडवीक चिंतूंक असाध्य, कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो, ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सुमयांची वडवीक उलोव. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुकार. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Disambramaso, sarva santosaso, danya deva kargadi karyada vaso. Disambramaso, sarva santosaso, danya deva kargadi karyada vaso. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. वर्सान वरस जेसूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुसलेमाक वेतालीं. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेचे बरींच ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांतच रावलो. हे ताची माय बाप नेना जाली. तो पैनराच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुसलेमाक पाटी गेली. 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोंदरां मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जांतिकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली. तवळ ताची आवय ताच्या लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसल्या. ताणें जाप दिली,
कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यात? ताणें उलयल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू ताचे सांगाता नजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खाल जावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. आमच्या साध्या कुटुंबाच्या जिणयेंत बागेवंतपण आमी जोडया. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र सभेंत उण्यार 10,000 जोड्यांक सांत आनी सांतीण म्हूण पासारलेले आसा. सांत जोकी मरी सांतान, सांत जाकारी आनी एलिझाबेथ, आंकुआर मोरी आनी सांत जोजे, सांत लुईस आनी झेली ग्वेरिन, सांत लुईजी आनी मारिया बेल्त्राम, सांत विन्सेंट आनी वाल्देत रोदीस, सांत इजिडोर आनी मारिया देला काबेजा, सांत गोर्दियानुस आनी सिल्विया, सांत ग्रेगरी आनी नोना, तशेंच सांत अक्विला आनी प्रिसेला. ह्या 10 जाणां पैकी थोड्यांची आमकां भोव लागशिल्ल्यान वळख आसा, आमकां मोर्तो मोग आसा. थोड्यांची आमकां तितली वळख आसची ना. सांत जोके मरियान, जाकारी एलिझाबेथ, मोरी जुसे आमी जाणाव. पूण सांत लुई मार्टीन आनी झेली मार्टीन, जेजूच्या ल्हान फुलाची सांत तेरेजाची माय बाप, हांकां दोगांयकी पवित्र सभेच्या चरित्रेंत पयले फावटी एका काजारी दादल्याक आनी स्त्रियेक सांगाता सांत आनी सांतीण म्हूण पासारले पापा फ्रांसिसान 2016 इसवेंत ऑक्टोबराच्या 15 तारीखेर ह्या साद्या भाग्यवंत जोड्यान 9 भुरग्यांक जल्म दिल्लो. 4 भुरग्यांक ल्हान प्रायेरच देवाच्या गोपाक समर्पिल्ले. 5 भुरग्यांक धार्मीक जिणयेक तांणी समर्पण दिल्ले. सांत तेरेजच जेजूचे ल्हान फूल आमकां आपल्या माय बापा विशयां तशें बरोवन सांगता. God gave me a father and a mother who were more worthy of heaven than of earth. देवान म्हाका असली माय बाप दिल्ली जी संवसारा प्रास सर्गाक योग्य जाल्ली. बापूय वॉचमेकर जावन आनी आवय लेस मेकर जावन आपले सादें लग्न जिवीत देवाक मानवा सारकें जियेली आनी आपल्या भुरग्यांक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत वाडोवन देवाचे सेवेक वचून सांतांक पवित्र सभेक ती दिवंक शकली. ह्या त्यागी लग्न जोड्या तावन आमी शिका जाय जाल्लें जायतें आसा. आनी प्रमुख जावन काजारी जिणयेंत तशेंच कुटुंबाच्या जिणयेंत सांगाताच आमच्या साद्या जिवितांनी आमी सांतीपण जोडूंक साध्य आसा. इसाच्या प्रस्तावनात म्हणले प्रमाणे सांत जोखीम आनी अन्ना नातली तर आमकां मोरी लाभती ना. मोरी नातली तर आमकां जेजू लाभतो ना. जेजू नातलो तर आमकां सडवणदार लाभतो ना. सांतान माई आमकां आमच्या कुटुंबांनी बागेवंतपण जोडूंक प्रेरण जावन आसा. आमच्या कुटुंबांनी मलगड्यांक फावो तें स्थान, वडिलांक फावो तो मान आनी भुरग्यांक फावो ती बावडपाची देख आमी दिवची गरज. पापा फ्रांसिसान 2016 इसवेच्या सांत जोजेच्या फेस्ता दिसा मार्चाच्या 19 तारीखेर अमोरिस लेतिसिया म्हणलें अपोस्तलीक पत्र परगटले. मोगाचो संतोष आमच्या कुटुंबांनी माया मोगाच्या संबंदा मुखांतर
आमी जोडून एकवट बांदून हाडूंक ताणें उलो दिल्लो. ह्या ताच्या उल्यांत ही उतरां आमकां इंग्लिशांत आयकूंक मेळटात. The church needs to understand families and individuals in all their complexity. The role of conscience is paramount in moral decision making. Divorced and remarried Catholics need to be more fully integrated into the church. All members of the family need to be encouraged to live good Christian lives. We should no longer talk about people living in sin. What might work in one place may not work in another. Traditional teachings of marriage are affirmed, but the church should not burden people with unrealistic expectations. Children must be educated in sex and sexuality. Gay men and women should be respected. All are welcome. सारांश सांगचो जाल्यार पवित्र सभेन कुटुंबांक आनी व्यक्तीक सारखे समजूंक जाय म्हण पापाची अभिप्राय. नैतीक निर्धार आमी करतना आमचे अंतस्करणां मोलादीक म्हूण ताचे अभिप्राय. विच्छेदीत आनी परत लग्न जाल्ल्या कातोलिकांक आमी पयस दवरचे न्ही. बगार पवित्र सभेन ताका फावो तो मान दिवंक जाय. कुटुंबाच्या सर्व सद्यांक बरी क्रिस्तांवजनी जिवंक उत्तेजन दिवंक जाय. ती फातकान जियेतात म्हणले उतार आमी साडूंक जाय. विविध तरांच्या व्यक्तींक पवित्र सभेन फावो तो मान मेळोवंक जाय. सर्वांनी सर्वांकी पवित्र सभा एक आवय कशी जावंक जाय. त्या खातीर फावसाहेब म्हणटा, The family is an absolutely essential part of the church, because after all, the church is a family of families. म्हणजे पवित्र सभेंत कुटुंब हो गरजेचे. कित्याक पवित्र सभाच जावन आसा एक कुटुंबाचें कुटुंब जो संतोष आनी एकवटो आज आमी हांगासर संभ्रमता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या कुटुंबाची परिगत आज कशी आसा? आयल्या वर्सा कोरोना व्हायरसा वरवीं उपजल्ल्या कोविड-19 पिडे परिफात आमचे कुटुंबां खंयसर पावल्यांत. मोबायल, लॅपटॉप आनी हेर संपर्क साधनां मुखांतर कुटुंबाच्या साद्यांक एकामेका लागीं उलोवंक सयत फुरसत ना जाल्या खिन्नता वा डिप्रेशन वाडलां. सुख दूख एकामेका लागीं वांटून घेवंक साध्य जाला. वैयक्तीक अंतर आशिल्लो तो सामाजीक अंतर जावंक पावला. इगर येवंक हाडवारलेल्या 10 वर्सां सकयल्या भुरग्यांचे तशें 60 आनी 5 वर्सां वयल्या मलगड्यांचे आटविटे सडल्यात. हर एक कुटुंब एक ल्हान पवित्र सभा म्हणल्यार आमी उडास दवरी जाय. कुटुंबांत आमचो जल्म, कुटुंबांत आमची वाडावळ, कुटुंबांत आमचे शिकाप, कुटुंबांत देवाची वळख, कुटुंबाचे मागणे आमकां सांगाता हाडटा आनी सांगाता दवरता. आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकले, मोरी माय चुकोन गेल्ल्या जेजूक 12 वर्साच्या भुरग्याक पळयल्ल्या वेळार तिका धैर्य आशिल्लें आपल्या पुताक ताणें केल्ली चूक म्हणून लेखिल्ली ती सारकी करूंक. पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हडा कथी दुखीन आमी तुका सोदून नाशिल्ल्या. आज कितल्या आवय बापायक ही उतरां आपल्या भुरग्यांक सांगूंक धैर्य आसा. ल्हानपणांत आमी आवय बापांक व्हरता तरान मानान लेखतल्या मात न्ही, तांचे कडेन उलोवंक सयत भियेतल्या. आज भुरग्यांक आवय बापायनी भियोवची परिस्थिती आयिल्ली आसा. कालच्या दिसा पापसाहेब फ्रांसिसान सगळ्या पवित्र सभेक मुखलें 1 वर्स येवच्या डिसेंबराच्या 8 तारीखे वरेक सांजुजेक समर्पण दिल्लें वर्स जावन आचरण करूंक आमकां उलो दिला. कुटुंबाचो वडील जावन, एक नितीवंत मनीस जावन, एक भाग्यवंत मनीस जावन देवाच्या कुशेक खालती मान घालन आपलें कुटुंब भाग्यवंतपणान वाडयल्लो वर्तो सांत आमकां एक वर्तें प्रेरण जावन फावो जाला. सांतान मायेक आनी सांत जोकीक उतर प्रायर पापा बीन मोरी आशिल्लें बाळ जावन देवान फावो केल्लें.
3 वर्सां प्रायर ह्या बाळाक देवाक तांणी समर्पण दिल्ले. आमकां हरिकल्याकी सडावत जावन 40 दिसांनी आमच्या बाय बापांनी देवाक समर्पण दिला. देवाची भुरगीं आमी कुरपे नेठयल्ली आमी पवित्र स्नानामरिफात आमकां लाभिल्ल्या कुरपे देण्या वरवीं आमच्या कुटुंबांनी सांतीपण जोडूंक आमकां आपोवणे लाभला. आमच्या कुटुंबांनी बागेवणपण वाडोवन दी. काळजारी जोडी तशें कुटुंबाचे सांदे भावार्थान जिवाळ जावं दी. आनी आमच्या साद्या जिणयेनी सांतीपण आपणावन पवित्रपणाच्या शिखराक आमी सोडच्याक सांतान माय आमकां मजत दिवं. आमेन. उबे रावया आनी आमचो भावार्थ परगडो सारुया. सद्भक्ता देवाक सर्वपदवीदार बापाक स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र संभवलो अवतार येता जल्मलो 5 दिसांनी सोंसले ताका क्रसार चढलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्ल्या मध्ये उरलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक सरलो सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्या आनी मेल्यांची मुंसुबी करूंक येतलो सत्ता पवित्र कातोलीक सभेक वता सोयताय पातकाचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत. आमेन. मोकळ भाव भयणीनो, सांतान माये उद्देशी आमची सर्व कालती प्रार्थना सर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. मोगाळा बापा, क्रिस्तचो मोग वांटूंक कलमी नासता वावरच्या पवित्र सभेचे मुखेली पापा साहेबान सर बिस्पांनी येजाकांनी आनी धर्मिकांनी तुजो अनुभव जोडून तस अनुभव आपले ताबेन आसच्या क्रिस्ती परजेक दिवन आपली भावार्थी जिणी जिवाळ दवर अनेक क्रिस्त तशे वावरूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. जबाब: बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर सरकारी आणि राजकीय मुखेल्याने निस्वार्थपणे आपल्या प्रजे खातीर वावरून ह्या मुखल्या दिसांनी समेस्तांक शांती समृद्धी हाडूंक तांणी पेचाडीशें तांकां प्रेरण दी. राष्ट्रांत आनी आख्या संवसारांत धर्मांचे नावे हिंसा चलोवन नासल्यांची मनां तूं उजवडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आम्ही फिरगज कुटुंबांतल्या सर्वांनी आमकांच मोडून आमच्या भाव भयणींचे उदरगते खातीर फिरगज कुटुंबांच्या एकवटा खातीर वावरूंक आनी बरें शांतीचे मायेमोगाचे एकवटाचे भावार्थी फिरगज कुटुंब बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या ह्या वार्षिक फेस्त आचरण करच्या दिसा मिसाच्या बलिदानात भागीदार जाल्ल्या सर सैर्या जाकांक तांच्या मिसा वावरांत समाधान आनी बरी भलायकी फावो कर. प्रत्येक जावन मागता आयच्या मिसाच्या संभ्रमान प्रधान याजक जावन बलिदान भेटोवच्या बाप वलेरियन मेंडोन्सा आज हांचो जल्माचो दिवस जावन आसता. तांकां तांच्या मिसावांत यशस्वी लाभय. तशेंच कुडीची भलायकी मातीचे समाधान फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या बरेपणा पासत वावरचो आमचो विगार धन भयणी सर वाड्याच्या गुरकारांक प्रतिनिधींक गवळीक मंडळाच्या सांद्यांक विविध आयोगाच्या सांद्यांक संस्थांच्या सांद्यांक आनी सर सेवेच्या मनोभावाच्या व्यक्तींक तूं आशिर्वादीत कर. फिरगजे खातीर ताणें दिवची सेवा आनी सेवेच्या सांद्यांत आस्त्या तोंडांत आनी उक्त्या मानान करीशें बेसांव तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या फेस्ताचे पिरजेनपण काण घेतल्या देवादीन आनी आरएम वास हांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां घाल. मुखल्या तांच्या जिवितांत संतोष समाधान आनी बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक देसाव पासूनय मौनपणी आमी मागया. भोव पवित्र बापा,
सांगतान मायेची मजत आमच्या ह्या फिरगजेक तुवें फावो केल्ले पासून आनी आमच्या जिणयेंत शांतीपणाच्या मेटांनी चलोवंक प्रेरण जावन दिल्ले पासून तुजो आमी उपकार आठयता घाल तुजे आशिर्वाद सगळ्या फिरगज कुटुंबाचेर फिरगज कुटुंबाच्या सर वाड्यांचेर आनी फिरगज कुटुंबांतल्या वाड्यांतल्या हर एका कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांचेर गांवांत तशें परगांवांनी वावर करच्या आमच्या समेस्त भाव भयणींचेर कोविड पिडेत थावन तुवें आमकां राखून व्हेल्ले पासून तुजो आमी उपकार आठयतना मुखल्या दिसांनी कुडीयेंतल्याच्या बऱ्या भलायकेन तुका महिमा दिवंक आमा समेस्तांक तूं फावो कर म्हूण आमी मागता हे मागणे तुका आमी भेटयता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. जीवित कष्ट सकल सांजे
सगळ्यांक तुझ्या जेवणात सर्गीच्या बापा आमच्या मोगाच्या म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी प्रभू सभेच्या देवाक सर्वस्वर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, दिनवासचे काळजाचे भक्तीन आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन स्वीकार कर. आनी अब्राहमाक आनी ताचे संततीक बसायलेल्या तुझ्या सर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वयशामी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसो. दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या मोलान सुफळ करताय. तुझ्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या. ताच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या मुखार सदांच आसा. आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दिता निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुझी स्तुती गायता. खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सत्येन सर्व जिवानी पवित्रपण उपजता. उदय दितावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटवणी करच्याक एक आशा परजा तुजो मेळटा साई. देखून बापा कालतपणी आमी हे मागणे करता. तुका पेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो, तुका दिन बसून तो मोडलो. तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळे, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्याचे सांग दिली आनी म्हळे, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत. पातकांचे मुखसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Vavarta so gut purgatoria. Soumya Jesu, tujhe maran, ami samaramta, tujhe punar जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्यान सौम्या जेजू आमी यात्रेता. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्याचो आमी भक्तीपणे उडास करताव. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिताव. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजे इश्टगात जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुझ्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्भय. तुका भेटयलेले सासणीक दान तूं आमकां करूंक, अशें देवाच्या माये बोव भगवंत आंकवार मरयेच्या, भगवंत जुजेच्या, भगवंत सांत अन्ना आनी जोकिमाच्या, तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभावी राक्ती साक्षांच्या समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्या त्या दायजान आमकां वांटो मेळोंक, तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी गेराल्ड आयझाक आमच्या गवळी बाबाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्यां आनी मणयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परगे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुगे पवित्र सभेक भवार्थान आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकोन घे. कळवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान
सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी सर्व सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणदाराचे जो क्रिस्ताचे येणे बरोबर शारत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्वपातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय कित्याक स्वटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तू जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माया मोगाचो गुर्त सावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागे. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतानास म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कोडन रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. ನಾನೇ ಸತ್ಯ ಎಂದ ಯೇಸುವೇ ಎನ್ನಲಿ ಆಗಮಿಸು ನಾನೇ ಜೀವ ನಾನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಎಂದ ಯೇಸುವೇ
ನಡೆಸಲು ಬಾ ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸಲು ಬಾ ನೀನೇ ಜೀವ ನೀನೇ ಮಾರ್ಗ ನೀನೇ ಜೀವ ನೀನೇ ಮಾರ್ಗ ನಾನೇ ಮಾರ್ಗ ನಾನೇ ಸತ್ಯ ಎಂದ ಯೇಸುವೇ ಎನ್ನಲಿ ಆಗಮಿಸು ನಾನೇ ಜೀವ ನಾನೇ ಜ್ಯೋತಿ ಎನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಎನ್ನಲಿ ನೀ ನೆಲೆಸು प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानंद व जल्म घेवन आम्ही मनशां तुझे भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुळयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवचिले आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केल्याय. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भगवंत अन्नाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. देवाचो एकलोच पूत आमचे मध्ये आयलो म्हूण तुमी संतोसतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात.
ताच्या येण्याच्या परजळांसर पदवीदार आणि काकुळदार देव तुमकां पवित्र करून आपल्या आशीर्वादाने भरलो. ह्या जिवितांत तो तुमकां बावडथान थीर बरवशान संतोशी अरे प्रीती मुगा दुर्बेस्त अरे सुटसुडीत करो. आमचो सोडवणदार मनशाचे घेऊन आयलो म्हूण तुमी संतोषान भरल्यात तशेंच महिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचे इनाम दिव. आनी सर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सुबे सदांच रावो. वसुदेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. दयाकन बसात. मोगाचेनो उपकार बावडची 2 उतरां उलोवंक आशेता. हांव ह्या कोरोना पिडेच्या विभिन्न परिस्थितींत आमकां हो दीस संभ्रमूंक संतान माये मुखांत देवा गर्गान दिवंक फावो जाला. प्रत्येक जावन फिरगस कुटुंबांची आनी देखून अर्गां जावन हें संभ्रम एक मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां. हांवें सुरवेर सांगलें आमकां कारण आसा ही अर्गां दिवंक, कित्याक आमच्या फिरगस कुटुंबान पळयल्यार देवान राखलां, बेसांवां घाल्यान सांबाळलां, भलायके बरी दवरलां. देखून जावं ताका अर्गां. हे मिसाचें बलिदान, अर्गां बलिदान हो संभ्रम अर्थाबरी तरान चलोवंक आमकां साथ दिसलां. पयल्यान पयलें प्रधान याजक जावन आमच्या कल्याणपूर वार्डेचे भोवमानाधिक वलेरियन मेंडोन्सा हांकां जायते राठवड आसा. फिरगेचे विगारते, वार्डेचे विगारवार, तशेंच डीएसएच्या कॅथेड्रलाचे रेक्टर सभार शिक्षण संस्थेय आसात फिरगजेन. देखून ही सगळी जबाबदारी आसत तरी हांवें विचारलेल्या वेळार प्रधान याजक जावं खुशेन ते ओपले आनी आज बरो संदेश आमकां दिला. आमकां सगळ्यांक भगियनपणाक आपयलां आनी हें भगियनपण धार्मिकांक याजकांक मात्र न्हय, कुटुंबांत आनी जायते संत संतिण्यो जाल्ले आसात कुटुंबांची वडिलां तांचो उल्लेख करत आमकां संदेश दिला. संतान मायांनी सांजोकीक प्रत्येक जावन कुटुंबांची ती जबाबदारी आनी आमच्या कुटुंबांची ही आयची परिस्थिती आनी ह्या परिस्थिती वेळार आमच्या भुरग्यांक आमी खंयचे रितीर आमची जबाबदारी करी जाय आनी हो संदेश आमकां दिला. फादर वल्ली तुमकां आम्हा सर्व तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर हांव फिरगसांनी व्हडली फेस्तां म्हणलो संभ्रम सडावत खंयसरी आचरण करिनात. अर्गांदींचें बलिदान सडावत फिरगसांनी भेटयतात आनी थोड्या संदर्भांनी हेर सैऱ्या फादरा पैकी आपयतात वा आपयनात जावंक पुरो. पूण आमचे तारीखेचें फेस्त आसलें त्या वेळार लॉकडावन आसलें आनी देखून निमाणे घडये फादराबांक दिल्ले आपणे पयलें हांवें मागीर सांगलें असल्या परिस्थितींत मिसाचें बलिदान कितें आसचें ना म्हणून. देखून ह्या फावटी ह्या संदर्भार तांकां आपय जाय म्हणून आमी निर्धार केल्लो आनी देखून फादराबांक आपणें दिल्लें आनी आज परतो संतोश भोगता. कित्याक व्हडल्या फेस्ता संदर्भार बॅस्प देवाचे उतराकी ते लितुर्जी आनी वांटून वेतात पाद्र्या फेस्तांक सद्य आसनात. पूण आज संतोष सभार याजक आपणें दिल्ले आमचे मदें आसात. देखून सक्कड पाद्र्याबांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयची लितुर्जी हांगासर अर्थाबरी तरान चलोवन व्हरूंक हांगासर जबाबदारी घेतिल्ल्या लितुर्जीची तरबेती आनी ते मुखेलपण संचालकी वनिता फेर्नांडीस आनी भाग घेतिल्ल्या सगळ्यांक म्हजें अभिनंदन. लितुर्जीची गितां रंगीत ताळ्यान गायलेली आमच्या गायन मंडळीक आनी तांकां तरबत केल्लो आमचो कोयर मेस्त्री श्री रेस्लिया रोजा आनी सकट सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फेस्ता संदर्भार मात्र न्ही हर एका संदर्भांनी संभ्रम प्रत्येक जावन संभ्रम आसतना अभ्यास कर ही जबाबदारी काण घेवन हांगासर ही लितुर्जी अर्थाबरीत करतात. तांकां देव बरें करूं.
हांगासर आल्तरीचें डेकोरेशन गोंयांतली सिस्टरां न्ही फेस्ता संदर्भार मात्र तरी एका संदर्भार हांवें दिसपडटें ही सगळी जबाबदारी साक्रिस्तीची आल्तरीची ती करन आसा सेवा दिवन आसात आनी हांव दो आमकां नवीन सिस्टर म्हणल्यार बरी तो एक जावन तेका सिस्टरां सिस्टर शालिनी गोंयांताची वडील सिस्टर प्रिसिल्ला आनी सिस्टर निशा आनी निवृत्त जाली सिस्टर आसा सिस्टर थंयसर सडावत आतां कुमो करूंक आमकां ओलिविया सिस्टर पूण थंयसर आसा ही चौगां सिस्टरां गोंयांतान आमकां आदार दिवन आसा तांचो हांव प्रत्येक जावन उपकार बावडटां हांगासर आल्तरीची नितळाय आनी वॉजां प्रत्येक जाण फुलां सजोवंक आमकां निरंतरी कुमो करता श्री रोमियो डिसोजा भगवान कुटमा वाडो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या संदर्भार हांव उपकार बावडटां आमच्या पिरगस गवळीक परिशद सान्यांचो उपाध्यक्ष श्री सुनील फर्नांडीस कार्यदर्शी श्रीमती प्रिया रोड्रिगस आनी 18 आयोगाची संयोजकी श्रीमती शांती फर्नांडीस आनी बारावाड्यांची गुरकार संगी सौर संघ संस्थेचे अध्यक्ष प्रतिनिधी हांच्या सगळ्यांच्या सहकारान आमचे फिरगस कुटुंब वेवस्थीत तरान एकवटान चलोवंक साथ दीस जालां देखून सर्वांक ह्या संदर्भी हांव तांचो मनापूर्वक उपकार बावडटां आमकां हांगासर आत्मीक संगती क्रिस्ती शिक्षकां हांव न्हू सरता हांव शिक्षक नवेन्स तांच्या क्लासीच्या भुरग्यांक थंय संपर्क दवरून आसात तितले मात्र न्हय आमी 15 दिसाक एक फावटी हांगासर भुरगीं हांगासर आपयता आमी दोतोर आसा आनी 20 भुरग्यांचे आसा प्रारंभ केला आनी देखून ह्या शिक्षकांच्या सेवेक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच सालतार भुरग्यांची जबाबदारी आनी सल्ल्यांची सोडेलिटी हांचे मुखेलपण घेतलां श्रीमती ग्रेसी पिट्टो आनी श्रीमती लविना लोबो हांचोय हांव उपकार बावडटां आज ह्या संभ्रमक दिसाचें रेकॉर्डिंग करूंक आमकां कुमक केल्या केम्माटावन विवेक आनी मेलविन केदाळे हांगा आमकां आदार दिवन आसात तांचो हांव प्रत्येक जाण उपकार बावडटां आनी आज कितें हांगासर आतां रेकॉर्ड केलां तें आज 4 वरां उपरांत हांव आमच्या युट्यूबान तुमकां पळोवंक मेळटलें सेंट एन्स चर्च तोट्टाम वेबसायटार देखून हो अवकाश आसा आनी तशेंच परगांवांत आसलें की तुमी तांच्या गमनाक मोगाच्यांक हाडचें मोगाचें नांव हांव आमी सरळ रितीन हो संभ्रम आचरण करचो निर्धार केल्लो ही गरजेंत फकत फिरगस कुटुंबांचे सद्यांक मात्र आमिसाच्या बलिदानाक म्हणून आपणे दिवचें म्हणून आमी सांगिल्लें आनी देखून हांगासर तुमी आसात 7:30 वरांचेर मीस आसलें त्या मिसाकी भितर इगर्जभर लोक आसलो आनी देखून तुमच्या सहकाराक आनी बऱ्या मनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना आज हांगासर वार्ड्याच्या पाद्रा बाया म्हळें व्हड संख्यान हजर आसात तांकां मोटव्यान तांकां परिचय करून दिवंक म्हाका संतोश भोगता हांगासर आसा फादर लेस्ली माउंट रोजरी फिरगस फाटल्या 2 वर्सांत हांव उर्बेन वावर करून आसा थंयसर फिरगेच्या मात न्हय देसाच्या पाद्र्याबांक संबंद जाल्ली सिमेस्तेच्या वावर आनी हेर वावर आसा आमच्या वार्ड्यान हांव चिंता व्हडली फिरगस ताचे उपरांत आसा फादर चार्ल्स आशा किरण काबुजेन पाद्र्याप थंयसर आमाल पिडेस्तांक सेवा दिवन आसा आशा किरणान आनी फादर क्लॉड आमच्या ट्रिनिटी विहार काबुजेन पाद्र्याप आसा थंयसर तांचे वडील आमकां केदाळे कुमक करून आसात फादर क्लॉड आनी हांगासर फादर आर्थर ब्रह्मार तांच्या आमच्या काबुजेन पाद्र्याप कम्युनिटींत आसात आनी हांगासर आयल्यात जायत्या संदर्भांनी ताचे उपरांत हांगासर आसा फादर आल्बन कलमाडीचे पुनशेताचे विगार जायतो वावर पुनशेत अभिवृद्धी मुसल्या बोंडाराच्या वावर कर इगर्ज आनी सगळें जायते मिनट पत्रबान काडून आसा बिजी कावन्सिलींग हें तें म्हणून जाल्यार आमच्या मोगान ते आयल्यात वारडो न्हय तरी ताचे उपरांत दियाकोन पिलार फादर्स म्हणटा आमी कल्याणपूर फादर नितेश डिसोजा मोगारनाड फिरगेजेसो बेगीन वर्द सिकतली हांगासर आतां सेवा दिवन आसा आनी विगार वाराच्या 10व्या कुशीन आसा विक्टर डिसोजा केम्मान फिरगेजेचे विगार म्हजे विगार हांगासर गरजेक आपयल्या संदर्भांनी म्हाका कुमो करून आसात ताचे उपरांत आसा फादर अनिल डिसोजा
कुंदाबर विगार वार जावन ताजे उपरांत फाटल्या 2 वर्सां जावन पेरांपळी फिरगजेंत पदांनी सेवा दिवन आसात. आनी हांगासर आसा फादर कॅन्योट, आमच्या मिलार फिरगजेंत सहाय्यक जावन फाटल्या 2 वर्सां जावन क्रियाळ जावन वावर दिवन आसात फादर कॅन्योट. आनी ताजे उपरांत आसात फादर ब्रायन सिक्वेरा, पिलार फादर, नो वर्द मेळोन थोडो तेंप जालो मात्र हांगासर सेवा दिवन आसा मिलार फिरगज. आनी ताजे उपरांत हांगासर आसा फादर जोकेम, वकील वृत्ती, आनी आशा किरण फादर चार्ल्स सांगता त्या कम्युनिटींत आसा फादर जोकेम. आनी ताजे उपरांत आसा फादर रोशन, पेरांपळी त्या कम्युनिटींत आसात आमच्या DCCचे धार्मीक आनी आत्मीक निर्देशक. प्रायज जाला जाल्यार केदाळे हांगा सेवेक आपयलेल्या वेळार फादर रोशन आमकां कुमो करून आसात. आनी फादर जोसेफ मछादो, पेत्रे फिरगेजेचे विगार, हांगासर आयल्यात. आमकां संतोष फादर जोसेफ. आनी देखून सक्कट पाद्र्याबांक हांव स्वागत म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांणी बरें मान दाखोवन हांगासर आयिल्ल्या बसत. मग अशें न्हू आयचें सगळें कार्य हो संभ्रम चलोवंक एक प्रत्येक कारण आसलें. हो संभ्रम एक पिरजेंत सावन आचरण करूंक आमकां मान आसा म्हणून हांगासर जुलियाना वास भगिनी कुटमावडो ती मुखार आयली. तांच्या देवादीन आवय बापायच्या नांवार देवादीन एनी आनी RM वास. आनी देखून हांवें मौन केलें कित्याक म्हळ्यार तुमकां आर्थीक रितीन खंयच्याय तरान एक वजें जायना. आनी देखून आज तांणी तांच्या कुटुंबाच्यांनी हो संभ्रम चलोवंक ह्या आंगवण फारी करूंक ती मुखार आयल्यात. देखून तांचो हांव प्रत्येक जाण उपकार बावडटां. देवादीन जाल्ल्या तांच्या माय बाबाक सासणीक विशय मेळोवन दी आनी तशेंच तांची येवजणय देव सुफळ करून दी म्हणून हांव मागतां. उपकारी मनान आनी मानाचो गुर्त जावन मानाची वात आतां पिरजेंतीक विगार वार बापानी दिसय म्हणून हांव विनंती करतां. मोगाचेलो आनी एक तिळसोणी हांव आमचे युवा जण हर एक फावटी कार्यक्रम आसतात. हांव खंयचेय कार्यक्रम ना जाल्यार एक लक्की डीप टिकेट्यो भायर ते तुमकां वांटतले 20 रुपये. आनी क्रिसमसाच्या त्या संदर्भार तागे ड्रॉज जातले थंयसर दवरला ते इनाम कसलें म्हण पळया. टिकेट्यो विकते घेया आनी उत्तेजन दिया. मोगाचेनो अखेर करचे पयलें आज आमी म्हळें आमच्या विगार वारांचो जल्मा दीस. फादराबाक आज थंयसर बिजी जायतीं कॉलां विश करूंक येवचें जाल्यार आमच्या मोगान हांगासर ते आसात. देखून आमची एक जबाबदारी फादराबाक विश करची. देखून आमी फादराबाक बरें मागया. फादर वाल्ली दयाकर मुखार येवन ही केक कट करीत म्हणून हांव विनंती करतां. आमी उबी रावया आनी गावया तें गीत जल्मा दिसाचें. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear father. Happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you and keep you. Happy birthday to you. बसा 2 उतरां उपकार बावडचे आनी उल्हासाची. मोगाळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक
फिरगज फेस्ताचे शुभाशय पाठव खुशी व्हरता विकारांनी सांगिल्ले बरी ह्या विशेष परिस्थितींत सांतान मायेन आम्हा समेस्तांक बऱ्या भलायकेन सांबाळून व्हेला तिची मजत बळा दीक आनी खंडीत जावन ह्या फिरगज कुटुंबान ती भोगल्या देखून आज वर्त्या संतोषान आमी देवाकर घातिल्यात तुमकां समेस्तांक सांतान माय देवा थावरो तशें आपल्या दुवे आनी नातवा थावरो सर्गीची आशिर्वादां जोडून देव म्हूण हांव मागता सांगाताच आज इतली अपुरबायेची देवस्तुती हांगासर मांडून हाडून रंगीत संगीतान नेटोवन सगळ्यो संभ्रम अर्था बरीत केल्ल्या समेस्तांचो हांव उपकार बावुरता आनी उल्हास पाठयता महाराज बाब फ्रांसीस कर्नेलियोच्या मुखेलपणान ही फिरगज भावार्थांत कोविडच्या परिस्थितीत तरी भोव जिवाळ उरल्या हांगासर सेवा दिवच्या बाब फ्रांसीस कर्नेलियोक धार्मीक भयणीक तशेंच फिरगजेच्या गवळीक मंडळीक तशें वाड्याच्या गुरकारांक आनी प्रत्येक जावन आयच्या फिरजेतीक आमी उल्हास पाठयता आनी सगळ्या कुटुंबांच्या सर्व सद्यांक आमी फेस्ताचे शुभाशय पाठयता ह्या दिसा भोवशा जल्मा दिवस आचरण करचे म्हजे वर्ते भाग तुमचे सांगता की एका तोरणे तुमी म्हाका बरें मागिल्ले खातीर तुमकां हर एकल्याकी हांव आभारी जावन आसा तोच देव मोगाळ आनी दयाळ आमचो बाप तुमकां म्हाका समेस्तांक कुडयात्याच्या बऱ्या भलायकेन सांबाळूं आनी आपल्या आशिर्वादांनी बरो म्हूण हांव मागता समेस्तांक फेस्ताचे शुभाशय फाटोवन म्हजी 2 उतरां आखेर करता देव बरें करूं Oh
सगळे घरात आशीर्वाद माझ्या सुनांचे बाबाची पिताची पवित्र नसणारे आमेन.